Just 2 days after a bus turned turtle along the Cholla Ghat, a Kadamba bus earlier today crashed into a truck along the same road. While it is still unclear what caused the accident, no injuries were reported in the incident. Here's Mahesh Govekar with more details. आज सकाळी KTC बस आणि एका टेम्पो मध्ये ॲक्सिडेंट जालो. हो ॲक्सिडेंट जे आमी पळयतात माहिती मेळ्ळा त्या प्रमाणे शार्प टर्न जे आसा ताचेर KTC बस बेळगांव सायडीक वताली आणि जो टेम्पो आसा तो सकयल गोंया सायडीक येतालो. त्या वेळार शार्प टर्नाचेर बसीचो फ्रंट सायड ही टेम्पोच्या फाटल्यान लागली आणि तेजो फ्रंट ग्लास जो आसा तो फुटलो. पूण कोणाक अशें दुखापत अशी जावंक ना. हो एक बारीक ॲक्सिडेंट. पूण फाटी एक 8 दिसां पयलीं जी एक बस ट्युरिस्ट बस दुसऱ्या एका स्टेटींतली ती अशेंच एका टर्नाचेर पलटी पडलेली आणि तातूंत 6 जाणांक गंभीर अशी दुखापत जाल्ली. चोल्ला घाट हो एक शॉर्टस्ट रूट गोंयांतल्यान बेळगांव वचपाक आणि बेळगांवसून तशेंच फुडल्या बाकीच्या स्टेटींतले खुबशे लोक ह्या रस्त्याचो उपयोग करतात गोंयान येवपा खातीर. पूण हो जो रस्तो आसा तो सामको बारीक आसा. मोठ्यो गाडयो आयल्यो जाल्यार त्यो दोन सुटपाकूच सामको त्रास जाता. पूण लोक शॉर्टस्ट रूट असल्या कारणान ह्या रस्त्याचो मोठ्या प्रमाणान उपयोग करतात. तशेंच इंटरस्टेट बसी ज्यो आसा हैदराबाद तशेंच बेळगांव वचपी ह्याच रुटांतल्यान वतात. खातीर हो रस्तो एक मोठो जावपाची आवश्यकता आसा. पूण कांय कारणां खातीर हो रस्तो मोठो जायना. ताची कारणां आसा की हो एक फॉरेस्टान येवपी रस्तो आनी तेंचे कांय परमिशन ताका लागता तो मोठो करपा खातीर. पूण हेचेर जे ॲक्सिडेंट जाता बारीक मोठे ते एवॉयड करपा खातीर हो रस्तो मोठो जावपाक जाय. त्या उपरांतूच ह्या रस्त्यार जे ॲक्सिडेंट जातात ते कमी जातले. खुबशे शार्प टर्न ह्या रस्त्यांचेर आसा ते कट करून लोकांक सुविधा जावपाक जाय. कित्याक तर मोठ्या प्रमाणान प्रायवेट तशेंच इंटरस्टेट बसी ज्यो आसा त्यो ह्या रुटांचेर ट्रॅव्हल करता आनी हाचेर ॲक्सिडेंटूय मोठ्या प्रमाणान जातात. तेचेर लक्ष दिवन दोन्ही सरकारां जे आसा कर्नाटका तशेंच गोवा तांच्यांनी हाचेर लक्ष दिवन हो दोन्ही सायडीचे लोक आसा तांकां एक सामको उपयोगी असो रस्तो आसा ताचेर लक्ष दिवन हो रस्तो सारको जावपाक जाय. तेन्नाच ह्या वाठारांत जे ॲक्सिडेंट जातात चोल्ला घाटार ते कमी जातले. Mahesh Govekar, Subhashish Govekar and Bhakti Pai Bhargi for Goa 365.